सोमार 25 मार्च मुखेल वोड जायतीं जुदेकारां तांकां सोडून जेजूचेर बावार थेवतालीं. नियाळाक आदार जोड लागता जिवीत जेजू शीं येयात. बारुबान दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा. ह्यो वोळी आमकां गायनाच्या झेल्यार मेळटात. जेजू खरेंच आमचें जिवीत समाधान करता. जेजू नितीची आनी तारणाची सेवा करूंक आयला. ताणें जायत्या जाणांक बरीं केलीं, जायत्यांक नवें जिवीत फावो केलें. ह्याच खातीर जायतो लोक जेजूचेर बावार थेवतालो. आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवाद्या वरवीं देव आमकां सांगता, हांव सर्वेस्पर, नितीची तारणाची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला. तुज्या हाताक गोट धरला, तुका हांवेंच आकारला. शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. मुखेल यादनीक जेजूक जिवेशी मारूंक सोदतात आनी ताचे बरोबर लाजाराकूय जिवेशी मारूंक थारायतात. कारण ताका लागून जायतीं जुदेकारां तांकां सोडून जेजूचेर बावार थेवतालीं. जेजू जावन आसा नितीचो आनी शांतीचो खुंवोर. तो नितीची आनी तारणाची सेवा करूंक आयलो आनी ह्याच खातीर जायत्यांनी ताचेर बावार थेवलो आनी आपलें जिवीत नोसुरलें. आमी जेजू भाशेन नितीची आनी तारणाची सेवा करूंक तोजवीत करूंक जाय. हें कशें परी करचें? जेन्ना कोणूय आमचो लागशिल्लो इश्ट मित्र, सोयरीं वो शेजारी आमचे सोवे आपलो कसलोय प्रस्न घेवन येतात, तेन्ना आमी तो सुटावो करूंक तांकां आदार करूंक जाय. म्हजो थाराव: आज खंयच्याय एका इश्टाचो वो इश्टिणीचो कसलोय प्रस्न सुटावो करूंक हांव तोजवीत करतलें.